शिरोड्या वाठारांत एका दुकानात चोरी करून उपरांत चोरांनी दुकानाक उजो लायिल्ल्याची धक्कादायक घटना उक्तडार येता। उजो लायिल्ल्या कारणान दुकानातले सगळे सामान खंय जळून खाक। या दुर्घटनेत सुमार लाखांनी रुपयाचे नुकसान जाल्ल्याचो अंदाज उक्तायलो वता। माहिती मेळिल्ले प्रमाण सदर घटना फातोडे पाऱ्यार घडली। अज्ञात चोरांनी दुकानाचे फाटले दार फोडून दुकानात प्रवेश केलो आणि कांय सामान पिशव्यांनी घालून भायर दवरले। त्या उपरांत तांणी दुकानांतल्यो हेर वस्तू चोरपाचो प्रयत्न केलो आणि उपरांत दुकानाक उजो घालो म्हूण समजता। हो सगळो प्रकार सीसीटीव्हीत रिकॉर्ड जाला। उज्यान दुकानांतले 2 रेफ्रिजरेटर, झेरॉक्स मशीन, कडधान्य आणि स्टेशनरी सामान खंय जळून खाक। या संबंधान अधिक माहिती आमी सद्याक जाणून घेवयात। हांव अशोक पांडुरंग नायक आणि म्हजी वायफ अमिशा आणि आमची अमिशा जनरल स्टोरूम हांगसर दुकान आसा पंचायत बिल्डिंग शॉप नंबर 7 आणि सकाळ फुडें आमकां 5 सुमार आमचो पंच आमचो मेघश्याम शिरोडकार हो घरा येयलो आणि ताणें सांगलें कितें तरी उजो जाला आनी त्या खातीर आमी येयलीं। तेजे पयलीं फायर ब्रिगेड येवन तो उजो पालयलो आनीक मागीर आमी मातशें पळयलें आनी परत गेले आमी घरांत सांजचे वेळार 2 पर्यंत येयले तेन्ना अशें नदरे येयलें कितें गल्ल्यांतले पयशे ना जाले आनी तेजे नंतर आमकां चोरेचो दुबाव लागलो आनी मागीर एक वस्त ना जाली अशें म्हणून कळ्ळें। तेजे पयलीं आमकां तो उजो लागूनच गेलो अशें दिसलें। जाल्यार मागीर एक सीसीटीव्ही आसा आमच्या दुकानाच्या फाटल्यान आनी ते फास्ट फूड आसा तेज्या ते सीसीटीव्हीचे 4 जाण भुरगे सामान व्हरता ते दिश्टी पडले आनी तेन्ना मागीर कळ्ळें हे चोरीचो प्रकार आनी मागीर पुलीस स्टेशनार हांव गेलो, कंप्लेन केली आनीक फायर ब्रिगेडीन गेलो, तांकां स्टेटमेंट दिलो आनी मागीर हांगसर यो जाल्यार मागीर ते थोडे सामान तेणी भायर काडून व्हेल्लें। तेजे पयलीं तेणी गाडी भरूनय बी सामान व्हेलें खुबशें गाडी भरून। आता सध्या तुमचे जळोन कितें ना जालां? जळोन सगळे काबार जाले। जळोन सगळे काबार जाले। हांगसरच पयल्या तातले एक झेरॉक्स मशीन आसा म्हाजे, 2 फ्रीज आसा। झेरॉक्स मशीन कॉस्टिंग 1,10,000 आसा आनीक ग्रोसरी चवथी निमित्तान आमी फूल लोडीड केल्लें शॉप आनी तेलां आशिल्लीं, तेलां पाम तेल कार्टून तेलाचे आशिल्ले आनीक तुपां आशिल्लीं। त्याचो तो उज्या मातसो पेट घेतली की तूं चड येल्लो चोर जे आशिल्ले खंयचे लागचे हांगासरले काय? हे बिराडाचे लेबर क्लास लोक हे हांगसरले आनी ते ल्हान ल्हान थोडे 2 जाण पुलिसां कडच्यान कळ्ळें म्हाका की ते 2 मायनर आसा म्हणून आनी दुकानान येवपी बी ते इतली आमी तांकां बरें ट्रीट केल्या आनी खंयची कित्या लागून अशी तेंच्या मनान हें जालें आनी आमकां हें सफर करपा पडलें म्हणून आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता हेचेर चडांत चड कारवाई करची म्हणून आनी जे शिरोडे बरेचशे अशे इन्सिडंट घडटा तेंचेरूय बी लक्ष दवरचें आनी हेजी फुडें चोरी जावपाना अशी पळोवपाची। हेजी पयलीं आमच्या दुकानां एकदां चोरी जाल्ली आनी आमीच 5 दुकानां फोडलेलीं आनी तेजे नंतर आमीच कंप्लेन करून ताका पनिशमेंट केल्लो। कितले लॉस जाला आमची चोरले त्याच राती 2 मोटरसायकली चोरल्यो आनी त्यो गटारां उदकां उडयल्यो। अजून 2 मोटरसायकली चोरल्या, 3 चोरी केली तेणी। तेजे नंतर एक वर तेणी अशी चोरी केली आमकां लास्ट मागीर लेट कळ्ळें न्हू। चोरी केली सगळी सामान भरून गेले, उजो लायलो आनी गेले। तेणी उजो लायलो आसतलो चोरी जाली अशें कळपाक जायना म्हणून तशें तेंचे आसतलें मनाक न्हू। उजो लायलो म्हणटा कांय कळना। अजून कितले 14-15 लाखाचे त्या भायर फर्निचर आसा, रिपेरिंग आसा, सगळें अशें सगळो टोटल आमचो नुकसान एक 25 लाख म्हणल्यार आसा। इतली सामान आशिल्ली सामकी शॉपां भितरले सगळे डॅमेज जाला। सगळे डॅमेज जाला, सगळे डॅमेज कितेंच उरना। इलेक्ट्रॉनिक सामान सगळें आमचें गेलें पळय। हें आमचें आतां मशीनूच आसा आमगेलें 1.5 लाखाचें झेरॉक्स मशीन आनी व्हडली फ्रीज डबल डोराची नवेच आसलें सगळें सामान। तर येवकार सध्या आमी आसा शिरोड्या काल फातोडेचेर 3 सुमार हांगासर चोरी जाली। चोरी अशा पद्दतीची चोरी जाली की म्हाका दिसता ही वेगळेच तरेची चोर येयले, भितरले सामान जे आसा हे सामान घेवन गेले, पयशे घेवन गेले, मागीर फोन घेवन गेले आनी लास्टाक वयता आसतना ह्या शॉपाक जे आसा उजो पेटयले आनी गेले। खंय तरी सीसीटीव्हीचेर हे जे फुटेज जी आसा ही सध्या पुलिसांक मेळिल्ली आसात। अशें आयकूंक मेळटा की भितर मायनरूय भुरगे आसा आनी त्याच राती कडेन हांगासर मोटरसायकली बी कोणाची तरी चोरल्या अशें म्हणून आयकूंक मेळटा। पूण हेंचेर खंय तरी कडक कारवाय जावपाक जाय, कारण हे जे आसा हे कोणे तरी हांगासर बिराडाक दवरलेले आनी बिराडाक हांगासर रावन ह्या लोकांची इतली मजल जाल्ली आसा की लोकांच्या घरांनी, लोकांच्या शॉपांनी चोरी करून हांगासर शॉपांक ते उजो घालून वयता, म्हणजे खंयच धागो दोगो मेळचो न्हय म्हणून।